हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर ह्या मंत्र्यांक आमदारांक आमी निवडून हाडले आमचे गोंय राखपाक, गोंयकारपण राखपाक, आमची मायभूमी राखपाक, झाडां पेडां राखपाक, न्हंय राखपाक, रानां राखपाक, जनवरांक राखपाक। पूण आयज हे कितें करपाक उठले? आयज हे उठले आमची देवळां काबार करपाक। परवरी जालें, खापरेश्वराचें देवूळ मोडलें आनी विटंबना करून मुर्ती काडली आनी कंटेनरान व्हरोन थेयली। आयज आतां भोमाच्या गांवाचेर येयले। आतां काल हायवे सँक्शन जाला आनी तो गांवांतल्यान वयता आनी गांवांतल्यान वयता तेन्ना सातेरीच्या देवळा फुडली 2 पेडां आहा ती वयतली म्हणटात गांवांतले लोक। आतां काल तेंची मिटींग जाली। हांव हेचेर जनजागृती करीत रावतलो। तुमी पुलीस कंप्लेंट करा नाल्यार आनीक कितें करा, जेलीन घाला, जितो मारून उडया कितें, पूण जेन्ना देवळांचेर संकट येतलें तेन्ना शंकर पळजी उबो रावतलो। हो शंकर पळजी अधर्मी न्हू। तुम्ही कितलेंय म्हटलें न्हू जाल्यार शंकर पळजी अधर्मी न्हू। जसो हांव म्हाज्या धर्माचो रेस्पेक्ट करता तसो बाकीच्याय धर्मांचो रेस्पेक्ट करता कितें, आनी देवांची विटंबना करूंक तुमकां दिवचो ना कितें। उलयतलो जो मेरेन म्हाजे कडेन जाता तो मेरेन उलयतलो कितें, तुमकां जागृत करतलो आनी तुमकां सांगतलो की आयज हे सरकार की कशें आमचें पाड घालपाक उठला तें। एक कविता बरयल्या कितें, सगळ्यांचे दोळे उगाडपाक जाय म्हणून। कवितेचें नांव जावन आसा परवरी जालें आतां भोमा पावले। कवितेचें नांव परवरी जालें आतां भोमा पावले। निर्दयपणान परवरीचे वडाचे झाड कापले, निर्दयपणान परवरीचे वडाचे झाड कापले, राष्ट्रोळी ब्राह्मण देवाचे स्थान हालयलें, विटंबना करून खापरेश्वराचे देवूळ मोडलें, देवा वांगडा सुद्दां बुरशें राजकारण केलें। परवरी जालें ते आतां भोमा पावले, परवरी जालें ते आतां भोमा पावले। कितलीं वर्सां जालीं भोमाचो लोक बायपास मागता, गांवांतल्यान रस्तो काडू नाका म्हणटा, देवळांक देवांच्या पेडांक त्रास करूं नाका म्हणटा, देवाची तळी आसा ती नश्ट करूं नाका म्हणटा। थंय देवाची तळी आहा रस्त्या कुशीक ती लोक म्हणटा नश्ट करूं नाका म्हणटा, लोक नश्ट करूं नाका म्हणटा। हेच ते सरकार मिरयताले, देवळांचो जिर्णोद्धार करता म्हणटाले, तेच आयज देवळां मोडपाक लागले, देवांक व्हरोन कंटेनरान थेवपाक लागले, देवांक व्हरोन कंटेनरान थेवपाक लागले। देवांचो आशिर्वाद घेतात, देवी देवांचो प्रसाद घेतात, देवांचो आशिर्वाद घेतात, देवी देवांचो प्रसाद घेतात, आमदार मंत्री जातात, आपले साधोवन घेतात, तेच देवांचो विश्वासघात करतात, तेंचीच देवळां मोडटात आनी हिंदू म्हणून मिरयतात, तेच देवांची देवळां मोडटात आनी हिंदू म्हणून मिरयतात। हे कोणाचे सरकार? हे कोणाचे सरकार? म्हाका दिसता हे बिल्डर लॉबीचे सरकार, म्हाका दिसता हे कसिनो लॉबीचे सरकार, म्हाका दिसता हे कोल लॉबीचे सरकार, जे आयज उठला गोंयकारांक करपाक काबार, जे आयज उठला गोंयकारांक करपाक काबार। गोंयकारांची घरां मोडटा, मायग्रंटांक कुमिदाद जागे दिता, दुखाच्या झरीन जाणटी रडटा, जबरदस्तीन जाणट्याक घरांसून भायर काडटा, रडोन रडोन ती मागीर श्राप सोडटा, रडोन रडोन ती मागीर श्राप सोडटा। सवाशीण जेन्ना रडटा तिचो श्राप लागता म्हटल्यार लागता, सवाशीण जेन्ना रडटा तिचो श्राप लागता म्हटल्यार लागता, तुजी पाड पडटा म्हटल्यार पडटा, तिचे एक एक दूख तुज्या फॅमिलीक लागता, तुझे घट्टाण आनी निसाणटाण जाता, तुझे घट्टाण आनी निसाणटाण जाता। भोमा रस्त्या कुशीक सातेरीचे देवूळ आसा, भोमा रस्त्या कुशीक सातेरीचे देवूळ आसा, देवळा फुड्यान 2 पेडां आसा, तेतून देवाचे वास्तव्य आसा, देवळा फुड्यान 2 पेडां आसा, देवळा फुड्यान 2 पेडां आसा, तेतून देवाचे वास्तव्य आसा, अशी म्हण आसा। आयज ती पेडां वाचोवपाची गरज आसा, आयज ती पेडां वाचोवपाची गरज आसा। श्रीमंतांचे जागे वाचोवपाक तांकां प्लॉटिंग करूंक दिवपाक, श्रीमंतांचे जागे वाचोवपाक तांकां प्लॉटिंग करूंक दिवपाक, उठले हे राजकारणी देवस्थानां काबार करपाक, उठले हे राजकारणी देवस्थानां काबार करपाक, जाग्या वयले देव हालोवपाक, गांवांतले देवास्पण काबार करपाक, गांवांतले देवास्पण काबार करपाक। जशी आई लयराई, जशी शिरगांवची आई लयराई, जशी आई म्हाळसाई, जशी आई केळबाई, जशी आई माऊली, तशी आमची सातेरी आई, तशीच आमची सातेरी आई। जात्रेक येतात काळ्याक येतात, जात्रेक येतात काल्याक येतात, पुजेक येतात, मागीर देवळाचेर संकटां येतात तेन्ना कित्याक फाटीं रावतात, कोणाक भियातात। जेन्ना देवांचेर संकटां येतात तेन्ना कित्याक फाटीं रावतात, कोणाक भियातात। आतां तरी जागो जा गोंयकारा, देवा देवळांचो सांबाळ करा, आतां तरी जागो जा गोंयकारा, देवा देवळांचो सांबाळ करा। भोमाच्या सातेरीक वाचोवपाक भायर सरा, विचार या तूं कितें करपाक उठला सरकारा, विचार या तूं कितें करपाक उठला सरकारा। म्हणून म्हणटा उठ गोंयकारा उठ, उठ गोंयकारा, उठ गोंयकारा, उठ गोंयकारा, उठ। आयज
सातेरीच्या देवळा फुडल्यान तेतून 2 पेडां आहा, जेतून त्या 2 पेडांनी अशी म्हण आसा की आमच्या भितून देव आसा म्हणून. ती पेडां वाचोवपाची गरज आसा. फुडें देवाची तळी आसा, कितली 400 वर्सां सुमार जाली खंय त्या तळयेक. आनी आयज डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हे देवळांचो सारको सत्यानाश करपाक उठले. जशें आमी खापरेश्वराचें देवूळ पळयलें, कशें विटंबना करून काडली ती. कितें आतां तरी जागे जा. हे नाल्यार आयज बोमकारांचेर येयला, फाल्यां तुमच्या गांवाचेर येतले, तुमचेर येतले. जागो जा. देव बरें करूं.